जिल्हो सत्र न्यायालयाच्या बांदकामा खातीर बुनयादी फातर घातला। फुडल्या म्हयन्यांत निविदा काडून कामाक सुरवात करतले। पडून आशिल्ल्यो केसी सुटाव्यो करपा खातीर 3 फास्ट ट्रॅक कोर्ट येतले। हातूंतलो एक कोर्ट उत्तर आनी 2 दक्षिण गोंया खातीर आसतले। तातूंतलो एक कोर्ट पॉस्को स्पेशल केसींग खातीर आसतलो। कायदो मंत्री निलेश काब्रालान अशी म्हायती दिली। नोटरे खातीर चड पयशे घेवप्यांचेर लेगीत कारवाय करतले अशें ताचें म्हणणें। 500 केसीस एक्टिव्ह केसीस हे सांगपाक सोदता। दुसरे जे कट मोशन घातला स्पीकर सर विजय बाबान की रेवेन्यू ते एक्चुअली ट्रेजरी घेता, फायनान्साक घेता, आमकां येना स्पीकर सर ते सांगपाक सोदता। ते एक्चुअली रॉंग घातला, आमी तेणें शिकोवपाक जाय दुसरें। तिसरे गोट स्पीकर सर जे सेशन्स कोर्ट बिल्डींग आसा ऑलरेडी फावंडेशन केला। येता त्या म्हयन्याक आमी टेंडर काडटा फॉर बिल्डींग आनी शूड कंप्लीट इन द नेक्स्ट 2 years. देर आर ऑल टुगेदर 3 फास्ट ट्रॅक्स in North Goa and 2 fast tracks in South Goa and a special fast track for POSCO cases, Speaker sir. आणि जे कट मोशन घातला आमचे डिमांड नंबर 10 नोटरी सर्विसेसाचे स्पीकर सर, नोटरी सर्विसाचे नोटरी आमी जाता तितले बेगीन घाता। एक्चुअली केस थोड्या दिसांनी सोंपल्या आणि खंय खंय नोटरी घालपाक जाय तेका सिस्टमाक घालून आमी ते नोटरी सर्विसीस कंप्लीट करता स्पीकर सर। आणि जे कोणें सांगला की नोटरी चड पयशे घेता तेका नोटरी चड पयशे घेता जाल्यार कंप्लेन करपाक जाय एट द डिस्ट्रिक्ट लेवल। इन्क्वायरी करून कोण चड पयशे घेता तांकां आमी सस्पेंड करता अंडर रूल 115 नोटरीज रूल्स एक्ट स्पीकर सर। आणि जे एक्शन जर कोणाक घेवपाक जाय ते कॅन मेक अ सिंपल कंप्लेन।